हांव सिद्धी सांगोडकर. म्हजें एक स्वप्न आशिल्लें बरें सुंदर अशें किचन करपाचें. आमी 2-3 कंपनी वचून पळयलें. मागीर आमी प्रिटो कडेन गेले. प्रिटोची डिझायनरान आमकां बरो डिझायन करून कंप्युटराचेर दाखयलो किचन कशें दिसतलें तें. आमकां तें खूब आवडलें आनी आमी तें ओके केलें. म्हाका जाय तशें सुंदर अशें किचन करून दिलें. हांव खूब हॅप्पी आसा. पयलीं म्हजें किचन सादें आशिल्लें, सिंपल आशिल्लें, कॅबिनेट बी नाशिल्लें. आतां कॅबिनेट बी आसा, सर सिस्टमॅटीक आसा. क्रोकरी आयटम, कपबशी सेट, LED बी अशें आसा. मसाले डबे दवरपाचे हांगा लागीं पडटा म्हाका, इजी पडटा. स्पून बी काडपा बी गॅसचे कडेन. आमचे रिलेटिव्स आसा ते खूब सरप्रायज जाता पळोवन. एकदम बरें किचन, बेस्ट म्हणटा, बरें केलें म्हणटात. आमी सांगता तांकां प्रिटो कडल्यान करून घेतली. प्रिटोची सर्वीस एकदम बेस्ट आसा. सांगपाचें म्हटल्यार तेणी इतलें परफेक्ट काम केलां, म्हणजे तेजे हितून कसलीच तेणें म्हणजे म्हाका मिस्टेक काडपाक तेणें कांयच चान्स दवरना. एकदम परफेक्ट फिटींग, क्वॉलिटी काम आसा तेंचें. प्रिटोचें काम बेस्ट. हांव सामको सॅटिस्फायड हेज्या प्रिटोचें. हांव सागर सांगोडकर फ्रॉम पिलार. आमचें ओल्ड किचन आशिल्लें तें आमकां रेनोवेट करपाचें आशिल्लें. सो त्या खातीर आमी खुबशे कंपनीज पळयले पळयान आनी आफ्टरवर्ड्स इन पणजे आमकां प्रिटोचें ऑफीस दिसलें. सो ते आमी भितर सरले आनी आमकां थंय बरें गायडन्स दिलें आनी आमकां मागीर आमचो कॉन्टॅक्ट नंबर घेतलो. आमकां मागीर 2 दिसांनी तेंच्यांनी कॉल बॅक केलो एन्ड देन आमकां हांगासर सायट विजीट प्लॅन केली आनी इन द सायट विजीट तेंच्यांनी सगळें पळयलें आनी आमकां कशें कितें आमचे कितें रिक्वायरमेंट्स आसा ते सगळें समजून घेतले आनी आमकां तेंच्या डिझायनरान एक 3D डिझायन करून दाखयलो आनी तो म्हाज्या मम्मीक सामको आवडलो. तिच्या ड्रीम किचना प्रमाणे तिचो जे विचार आशिल्ले त्या प्रमाणे सगळें तेतून आशिल्ले आनी त्या खातीर आमी डन केलें आनी आमी फुडें सरले. ओवरऑल द एक्सपिरियन्स विथ प्रिटो इज वेरी गुड and we are quite happy with what they delivered and highly recommend Prito.